Like, subscribe, and get notified. अशें उलयता की सगळें गोंयकारांक घेवन उलयता आमचे देवीक लहराई घेवन ते उलयता पळय मनीस तूं ताका खंय खंय देवान ताको दवरला. हांव हे पोलिसां कडेन इतकेंच मागता की तेणे पोलिसांनी ताका हाडचे हांगा उबे करचे आनी आमी लेडीज लोक आहा पळय न्हू ताका धुव धुतली ताका खंय मेळ आसत जाल्यार ताका हांव मारतालें. ताका आमचे गोंयचे उलोवंक ताका दिवना आमी. आ देवीचे तर अजिबात उलोवंक दिवना. तेणे इथे लोक आमी दवरून रावता कित्याक लागून रावता. दोनच महिने घालून आता मस्तीतली हे तुम्ही त्याला हे करते. आता ते नाटक करून हॉस्पिटलात निघालो ते हांगा हाडचे इतकीच मागणी आहा आणि काय ना पोलिसांकडे ना मागणी आसा. तेणी जे वायट उलयला पळय आमच्या देवी बद्दल ते आमी टॉलरेट करचे ना. ती आमकां आयच्या आयज जाय हांगा. आमी सोडचे ना. कोणूय येतलो आनी कोणूय वयतलो ते जावचे ना. ती पयली बायल घाटी भायली येवन अशें उलयता जाल्यार आमकां तिडक येतली. तुमचें नांव कितें? निवेदिता गांवकर. तुमच्या आता मागण्या ताका हाडचें हांगासर. हय तुम्ही आता हे सगळं जालें खंयसून येयला एक्झॅक्टली? हांव शिरवळच्यान. पूण सद्या अरेस्ट म्हणून आयकला न्हू. सद्या अरेस्ट केला म्हणून आयकला न्हू. एरेस्ट करून हॉस्पिटलान आसा. हॉस्पिटलान आसा. हॉस्पिटलान आसा आनी ताका फूल प्रोटेक्शन आसा. चुकी केल्या ती मानून घेवप. कोण येता ही ती कोणी पोल्युशन म्हटलां न्हू आनी तेणी आनी तेका शेयान कितें म्हटलां न्हू ते तेणी ताका खबर आहा कितें म्हटलां ते तांकां सपोर्ट करता. कोणा ताका अजून खबर ना. ते गोंयकार का घाटी घाटी काय गोंय पयलीं सांग ताका विचार ताका खंय आहा ते शे आसा जाल्यार ताका विचार गांवा गोंयकार का घाटी का म्हणून विचार ताका आमच्या देवीचें खबर आहा कितें विचारता पोल्युशन जाता काय कितें जाता ते तेंच्यांनी येवन एक सुकी मागपाची देवळान. हय आमी तांकां कांयच करचें ना. फक्त देवी कडेन माफी मागपाची. आनी जे आमकां भाविकांक जे दुखयलां तांकां सॉरी म्हणपाचें इतकेंच. Watch on Herald TV.